नशिबात वेलकम आणि म्हाका भरपूर खुशालकाय भोगता तुका सावकाराक धरून म्हाज्याकडे जाता ते भाशेन कोण सेलिब्रिटी जावं कॉन्सिलर जावं मिनिस्टर्स MLAs लिटरेचर तियात्रीस्ट सगळे कडेन सोशल वर्कर्स स्टुडंट्सांची इंटरव्यू घेता म्हाजे कडेन जाता ते भाशेन आनी तुका ऑल्सो आय लूक एट यू टुडे जितले तुजे अगेन्स्ट पळय वयता साग्यार अशें दिसता यू आर द सेकंड इन लायन एज ऑफ टुडे एंड प्रोबेबली यू आर द नेक्स्ट MLA ऑफ सांगे काय म्हणून कोताचे भाशेन आय नो यू आर वन पर्सन हू टेक्स एवरीबडी टुगेदर आनी तुज्या भाशेचेर पासून म्हाका एक फावटी दुबाव पडटालो की तूं हिंदू काय तूं क्रिस्तांव काय म्हणून बट ह्या दिसांनी चर्चा म्हणजे हांवें तुजी एक इंटरव्यू पळयलेली इन वीच यू हॅड सेड दॅट इट वॉज युअर बेबी की बाबा म्युनिसिपल कौन्सिलाक 4 इम्पॉर्टंट लिडराचे पोर्ट्रेट दवरचे म्हणून पूण आतां अशें दिसती पडटा की सुभाष फळदेसाय भिरांत दिसली काय तुवें इनिशिएटीव घेवन ते पोर्ट्रेट त्या कौन्सिलाक पडले जाल्यार तो खंय फाटीं पडटलो अशें म्हणून तेणें येवन हॉकी गेमींत तुका रॉंगार उडयता तुका रॉंगार उडोवपाक ट्राय केलो काय म्हणून पयले सुवाते तुका देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमचे जायते आमी व्हिडिओ पळयतात जायते तुमी सेलिब्रिटींक हाडटात तियात्रिस्तांक कावन्सिलर आमदारांक तुमी इंटरव्यू घेतलेले आहा आनी लोकां मदीं अवेरनेस तूं करता सोशल एक्टिविस्ट म्हणून गोंयभर तुजें कंट्रिब्युशन आहा आयज ब्रेन बॉक्स म्हणजे आख्खे गोंयभर तुका फेमस आहा कसलो इश्यू जावं मागीर म्हादय जावं मागीर देव कापडेश्वर जावं खंयच्या इश्यू मदीं तुजें कॉन्ट्रिब्युशन आसता इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन कास्ट एंड क्रीड आनी गोंय हें आमचें एकमेव उद्दिश्ट म्हणून तुजे बरोबर काम करपाची म्हाका एक संद मेळ्ळी आनी आमी बरोबर थोडेशे एज्युकेशनान बरोबर काम केल्लें आनी हें सगळें करता आसतना 3 तारखेर जानेवारीच्या 2025 एक अशी मिटींग जाली ते मिटींगेन एक पॉयंट आमी हाडलो तो म्हळ्यार डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जांकां लागून आयज गोंय हें गोंयकारां कडेन उरलें ज्या मनशाचो पोर्ट्रेट म्हणजे फोटो फ्रेम ही सांगेच्या नगरपालिकेन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंगान लागची आनी तो लोकांचोय म्हाका एक प्रपोजल लावचो म्हणून ताजे बरोबर हांव व्हरता आसतना फक्त ज्या सिकेर आमच्याच कम्युनिटीचो म्हूण ताजीच लावची अशें म्हज्या मनांत केन्नाच नासलें कारण आमी पळयता आसतना सेक्युलर फोरमाचेर पळयता की हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एकवटान आहा म्हणून तेन्ना पळयता आसतना आमी जॅक सिक्वेर घालता आसतना तेन्ना सरकारान ST समाजाचे लिडर ताची एक 150th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट केली तो म्हणल्यार भगवान बिरसा मुंडा ताची एक पोर्ट्रेट तेजे बरोबर जॅक सिक्वेरी बारा आमचो एक ओपिनियन पोलाचो फादर ताचे बरोबर हातान हात घालून काम करपी तो म्हणल्यार कुंकोलेचो शाबू देसाय आनी छत्रपती शिवाजी महाराज हे 4 लेजंड्स जाणी गोंया खातीर देशा खातीर तांचे कंट्रिब्युशनाक तांणी फॉट केल्ल्या आमकां एक मान सन्मान म्युनिसिपालिटीच्या बिल्डिंगेन दिवचो ह्या खातीर आमी प्रपोजल मांडलो आनी तो 10 जाण कावन्सिलरांनी हें केलो एग्री केलो की हांव तुमकां रेजोल्युशन मिनिट्स आतां दिता तो रेजोल्युशन मिनिट्स पळय हेजेर एक कॉपी घालता ओके बट म्हाका एक कन्फर्मेशन जाय दॅट मिन्स लेट मी रिकन्फर्म म्हणजे दिस बेबी जे पोर्ट्रेट घालपाचो जो थॉट प्रोसेस दिस वॉज बॉर्न फ्रॉम युअर सायड एज अ काउन्सिलर अँड सपोर्टेड अँड सेकंडेड बाय ऑल द काउन्सिलर्स ओके पूण नशिबाब आतां गेले मिटिंगेक हांवें पयलें जायते तुफान जालें थंय तुमचो लोकल आमदार सुभाष बाब फळदेसाय आयलो आनी सडनली थंय हॉकी गेमीन खंय कोणाक रॉंगार उडयतात ड्रिबलींग करतात तेन्ना ते भाशेन जे बेबी तुवें हाडलें पोर्ट्रेट घालपाचे ते टबान घालून उदक भायर मारचे स्वतेर त्या भुरग्याक भायर मारले काय म्हूण सुभाष फळदेसाय तुका रॉंगार उडयलो सुभाष तेणे तो स्टॅच्यूचो मुद्दो हाडलो मदींच सुभाष फळदेसायान पोर्ट्रेट म्हणटा तो इश्यू नाका म्हणलो कारण तो 4 वंटी मध्ये बंद उरतलो तो म्हणलो स्टॅच्यू घाल ना लेट मी इंटरसेक्ट 4 वंटीमध्ये बंद उरतलो म्हणजे हे त्या पार्लमेंट हाऊसात बसून व्हडले लिडर्साचे आहा मरे ते 4 वंटी भितर बंद उरना ही शूड नो दॅट नो तरी आसतना कितें जालां एंटरबाग तूं जाणा आमी फाल्यां सटकून कसलो स्टॅच्यू आहा जावं शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू आहा पटकून आमी नाका म्हणतो कितें म्हणटा जाल्यार ताका कॉन्ट्रोवर्सी करपाक हे लोक रावतात आनी एटलिस्ट हो तरी रावता सुभाष फळदेसाय वेटिंग दॅट बाबा मॅशू डिकॉस्टा केन्ना कितें सापडटा काय म्हणून ताका कसो भायर मारपाचो हें तो रावता तो मॅशू डिकॉस्टाकूच म्हूण रावना तो आमच्या असल्याकूय रावता तेणे फाटीं सांतचे हरयालान येदो व्हडलो इश्यू केला गरजूच नासली ताका येवन तो आपूण एक डी फॅक्टो किंग कसो येवन थंय तेणे फूट घालपाक ट्राय केल्ली
कळ्ळें तुका. सो डोंट टॉक अबाउट बीइंग व्हेरी स्पेसिफीक अबाउट हिम. ताका म्हाका दिसता तेजे DNA एक कॉम्युनल हेट्रेडाची बी आसा काय दिसता. आयज आमी गोंयांत चलता सगळे बराबर चलता आसतना आयज सगळ्यांचेच पोर्ट्रेट आमी घालपाक केले. पूण तो म्हणपाक स्टॅच्यू घालुया. तेन्ना सुद्दां आमी ओगी रावले आनी आयकले बाबा स्टॅच्यू खंय घालो तो कितें काय म्हणून. देन ही सेड दॅट स्टॅच्यू शूड बी पूट इन द गार्डन. गार्डन इज आनी ते चिल्ड्रन्स पार्कान सारकें चर्चीच्या ऑपोजीट. हांवें ताका सांगलें लायफान ताका म्हाका केन्ना उडलो आसतना ताका सर म्हणलेलो आनी ताका रिक्वेस्ट केलो. सर म्हटलें थिंगा मॉन्टी डस्टी चालू आसता बाराबर शिवजयंती आनी बाराबर कॉन्फ्लिक्ट जातलें तें कांय जावचें तें आपूण पयलीं दनपारलो. तो पळोवपाक सदांच तोच आमदार आसतलो अशेंय जावपाक शकना. मुखाडे पिळगे मदें कितें वायटपण जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. दीस इज व्हेरी सेन्सिटीव इशू आनी तो सेन्सिटीवपणे हाताळपाक जाय. बट दीस इज अ ओपन एंड शट केस. त्याच्या तकलेनूच आसा कॉम्युनल हेट्रेडाची बी. तो द मेन पर्पज ऑफ ट्राय टू पुट इट रायट इन फ्रंट ऑफ द चर्च इज नथिंग बट ट्रायंग टू शो दॅट सेल्फ डिफायन्स आनी खंय तरी खंय तो मुद्दो करपाकूच तेजे तो हेतूच घेवन येयल्लो आसतलो. सी आयज आमी कितलेशे सांग्यार हांव रावता आसतना म्हाका हिंदू भाव आसतात, क्रिस्तांव भाव, मुस्लीम भाव सगळे ते म्हणजे कितलेशे हिंदू भाव फ्रेंड ते म्हणटात अशें आमच्या शिवाजी महाराजाचो पुतळो हो मदें घातलो वो जावं बस स्टँडार घातलो कितें प्रॉब्लम आसा. सगळ्यांक दिश्टी पडटा, सगळ्यांक बरी गोश्ट आनी तातूंत भितर डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आसतलो, बिरसा मुंडा आसतलो, शाबू देसाय आसतलो हांचोय जरी पोर्ट्रेट तुमी नाका म्हटलें तुमी भायर मारलें. आतां जेन्ना गार्डना हितून सॉरी आमचे मुखार बाबूसाहेब बांदोडकर कडेन हो बाजारांत घालता आसतना with this portrait, with this statue, all four statues should come. Your गोष्टी आमी statue issue was not there at all in the meeting. हांव तुका मिटिंगेचो अजेंडा दाखयता 19 पॉयंटाचो. अजेंडाक नासलेले योगीनूय कोणें तें मांडलेलें ना जरी ताका इतलो मोग आसलेलो शिवाजी महाराजाचो जाल्यार ताणें तो अजेंडा भितर पॉयंट घालपाक जाय आसलो. ताणें कोणें पॉयंट घालूंक ना ना म्हणून कोणें योगीनूय मांडलो ना. पूण कन्फर्मेशनाक जेन्ना पोर्ट्रेटाचो पॉयंट आयलो ते शिवाजी जॅक सिक्वेरान हांचे 4 जाणांचे पोर्ट्रेट लावपाचो तेन्ना ते पोर्ट्रेट नाका म्हणूंक लागलो स्टॅच्यू घालया. पूण स्टॅच्यू मेशू बाबू एक लास्ट प्रश्न घालता तुका. पयर तुजें ते सगळे हांवें व्हिडियो पळयतालो आफ्टर दॅट मिटींग जाल्यार जेन्ना सुभाष फळदेसाय आयलो एजेंडान आसपाक जाय आसलो तो मुद्दो. छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यूचो इश्यू थंय मांडलेलो आसपाक जाय आसलो. तो नासतना मांडप दॅट मीन्स इट लुक्स लायक कितें तरी इंजिनियरींग करून हो आयलो काय सुभाष बाब. सी आमी न्हू पोर्ट्रेट जे रेजोल्युशन घेतलें तातूंत भितर 16 जानेवारी ओपिनियन पोल डे जालो. 19 फेब्रुवारी शिवजयंती जाली. हांवें चेअरपर्सनाक विचारलें सुद्दां चेअरपर्सन हें पोर्ट्रेट तुवें कित्याक लायलें ना अजून. कारण पोर्ट्रेट जर ते लायले तर ताका एक घालणी करपाक मेळटा. सो दे डिडंट वॉन्टेड टू पूट पोर्ट्रेट म्हणून तो पोर्ट्रेटाचो इशू ताणें दवरलो सेकंड मिटिंगेंत पासून पोर्ट्रेट घालनासतना आनी ताणें येवन सांगलें आनी तो केन्ना मिटिंगेन येना आसलो केन्नाच येवंक ना. इतलो ते मिटींग तो लास्ट मिटींग दिसता म्हाका IITच्या टायमार येयलो मदें तो मिटिंगेकूच येवंक ना. फर्स्ट टायम तो इतले तेंपार मिटिंगेक आयलो आनी एकूच पॉयंटाक रावलो ह्याच पॉयंटाक. बाकीचे 19 पॉयंटाक तो मिटिंगेक रावलो ना उठलो आनी गेलो आफ्टर दीस डिसिजन. सो ओन्ली बिकॉज ऑफ 1 पॉयंट आनी तें हांव कितें म्हणटा पळय ह्योच मिटिंगेक ह्यो पर्मनंट इन्वायटी पूण येता आसतना कितें बरें करपाक यो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानाक एकठांय हाडपाक यो एकवट करपाक यो दुसपोट न्ही ना. पूण म्हाका एक रात धर नाका विचारता म्हणून तुजें इतलें कन्वर्सेशन पळयलां तेन्ना जेन्ना तो शिवाजी महाराजाच्या स्टॅच्यूचो जेन्ना मुद्दो आयलो पूण तुवें खंयच म्हणूंक ना तेच्या बरोबर शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू घालया पण तेच्या बरोबर जावं जॅक शिकर बाबाचो जावं मुंडे साहेबाचो जावं आनी शाबू देसायाचो हेंच्यो तुवें खंयच थंय चर्चा करूंक ना. तो आतां स्टॅच्यू घालतना फक्त शिवाजी महाराजाचो घालतले की चारूय घालतले. सी फर्स्ट इशू वॉज हे इशू जेन्ना मुखार सरलो तेन्ना तें आनी उलोवपाक इतलो वेळ आसूंक ना कित्याक इट वॉज डिसायडेड ओन्ली की हात वयर काडून की चर्चीच्या मुखार घालपाचो. अरे दॅट सिट्युएशन वॉज सच अ टेन्स की बाबा हाल्या कितें जातलें थिंगा तो स्टॅच्यू येयलो आनी समज 2 कम्युनिटी मदीं कॉन्फ्लिक्ट जालें तर कितें प्रॉब्लम जातलें. सो इट वॉज ऑल कन्फ्युजन. बाकीचे कावन्सिलर जे आनी 4 जाण अपोज केले ते डिस्कस करताले की बाबा हो स्टॅच्यू आयलो शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू सांग्यार येवचोच आमकां प्रॉब्लम ना. जॅक सिक्वेरीचो येवचो बिरसा मुंडाचो येवचो शाबू देसायाचो येवचो पूण येता आसतना खंयच्या तरी दुसऱ्या कम्युनिटीक तो त्रास जावचो न्ही. आनी तुका जेन्ना कळ्ळें की तो दुसऱ्या कम्युनिटीक त्रास जाता तेन्ना आपणें तो थिंगांतलो कुशीन काडचो हें म्हजें मत आशिल्लें. हांवें ताका तेंच सांगलां वील कम टुगेदर बी वे हॅव बी डिफरन्स इन पॉलिटिक्स बट लोकांचे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हांची भावना दुखयनाका हें प्रॉब्लेमॅटीक जातलें. हाज्या मुखार सांग्यार इश्यूज जावपाक लागतले. आमी 5 वर्सांचे पॉलिटिक्सान
तूं स्वताच तोच आमदार आसतलो म्हणून कांय गॅरंटी ना. पूण तूं आमदार जरी ताका जर दिसता आसतलें म्हाका बी इंटरेस्ट आसा म्हणून MLA इलेक्शनाक वचपाक देखून मॅच्यू खाला ते करता पळय, तूं पळोवपाक दिसता हांव ताका ऑपोजिशन काय म्हणून हांव कितें म्हणटा बरें सोडटा आनी जे हे सेन्सिटीव इश्यू आहा तातूंत हात घालता आनी तूं ते कम्युनिलिझम ते वाडोवपाक आय एम व्हेरी सॉरी. आनी हांव हेतून कांयच कॉन्ट्रोवर्सी हांव ताका कसोच चान्स दिना. हांव इतलेंच सांगता आमी सांग्यार हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकवटान आहा, आमचो एकवट ठाम आहा आनी कोण तरी एकलो 5 वर्सां भायल्यान येतलो आनी आमच्या हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानाचो एकवट सांग्यार तोडटलो, हें केन्नाच जावपाक शकना. बरें, पूण म्हाका आतां एक सांग, हें रेझोल्युशन जें घेतलें विदाउट एजेंडा जावं शिवाजी महाराजाचें रेझोल्युशन फटाफट इन हाली घेतले आनी तितून तुमकां जावं बाकी 3 लिडरांचे स्टॅच्यू घालचो म्हूण मुद्दो मांडपाक तुमकां चान्सूच मेळूंक ना. फाल्यां ते म्हणटले ना रेझोल्युशन घेतला फकत शिवाजी महाराजाचें म्हणटले, तेन्ना मागीर तुमी कितें करतले? आतां रेझोल्युशन एक आमचो हें आहा म्युनिसिपल एक्ट आहा की इफ रेझोल्युशन इज टेकन यू कॅन्ट ब्रिंग दॅट रेझोल्युशन इन फोर्स व्हेरी सून. It has to come in the confirmation. So confirmation next ordinary meeting ते confirmation घेतले, हे रेझोल्युशन ते ताणें आतां घेतलां. पूण ते रेझोल्युशन कितपर्यंत व्हॅलीड ठरतलें हाजेर व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. चीफ ऑफिसर कसो एक्ट जातलो तर तें जेन्ना कन्फर्मेशन येतलें तेन्ना आय वील से आनी आय वील टेल देम छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू हो जे आमचे भाऊसाहेब बांदोडकराचो पुतलो आहा थिंगा नाल्यार बस स्टँडार घालचो आनी तो घालता आसतना ताजे बरोबर जॅक सिक्वेरा, शाबू देसाय आनी भगवान बिरसा मुंडा हांचे 4 तुमी घालचे. आनी हें जरी जायना जाल्यार 4 जाण आमी जसो मांडलो पयलींचो पळय ते 4 म्युनिसिपालिटी लायचे. पूण सगळ्या कम्युनिटीक समान दिवचो, हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आनी सगळे एकवटान गोंयांत आनी दुस्पोट जावचो न्हू, एकवट जावचो हें म्हजें मत. तर एक निमणे हो म्हाजो संदेश सुभाष बाब फळदेसाय. ओवर अ पिरियड ऑफ टायम आमी जायते पळयलां तुका वयता थंय कम्युनल एक डिस्ट्रेस करपाचे एक तुज्या मनांतलें पळय आहा तें मातशें एक सायडीन दवर आनी सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव घेवन बाराबोर कितें एकवटान कितें जाता तें करया. मुद्दम जाणा जावन दुसरे खंयचे रिलिजियस सेंटिमेंट आसता, रिलिजियस स्ट्रक्चर आसता तेच्या फुडें वचून मुद्दम कोणाचोय जावं तो छत्रपती शिवाजीचो जावं जॅक सिक्वेराचो जावं भाऊसाहेब बांदोडकर जावं, शाबू देसाय जावं आनी बिरसा मुंडा हेंचे मुद्दम घालचे न्हू. हें तूं आयज आसतलो फाल्यां तूं आसतना हेच्या फुडले पिळगेक हेच्या फुडें कितें वयर सकयल जाता तेन्ना टसल जाता. आनी अशें आमी हिंदू मुस्लिमाचे रिलिजियस स्ट्रक्चराचे संस्काराक अशी जायती केस्तांव झगडीं जाल्ली पळयल्या. मुद्दम ते म्युजीक वाजयतात, मुद्दम आजाद जाता तेन्ना ही केस्तांव जातात. सो मेशू बाबान पळय सजेशन दिलां टू एवॉयड सच अ कंडिशन फॉर अ फ्युचर चिल्ड्रन. हे तूं केन्ना व्हडलो मनीस पासून जालो जाल्यार ताजे एक थोडी ल्हानाचें आयकून घे आनी डोंट बिकम अ हॅबिच्युअल ऑफेंडर आनी हॅबिच्युअल इंजिनियर हू इंजिनियर्स communal divide and especially in Goa between Hindus and Christians. हे सांगून तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तूं आमची 2 उतरां आयकतलो आनी हे सांग्या सगळें बरें जाता तशें करतलो. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.